काँग्रेसीचो सरकार आसतना भ्रष्टाचार जावंक ना, देखून ऑफिस आमी बांदपाक शकले ना असो दावो काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान केला. तशेंच भाजपान नव्या बांदिल्ल्या भवनाच्या जमिनीचें रुपांतर 39A खाला केला काय ना ह्या विशीं भाजपान स्पश्टीकरण दिवचें अशें गिरीशान मागलां. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशांचें उल्लंघन करून हे भवन बांदलां हाचेरूय स्पश्टीकरण दिवपाची मागणी गिरीशान केली. आमचे सरकार आसतना करप्शन जावना आशिल्लें, सो ऑफिसांत बांदपाक शकले ना. तेची आमकां खंत आसा. नंबर 2, जेन्ना आतां चंद्राचोरीचेर लोक सगळ्यांनी नांव दवरलां त्या ऑफिसाक, तांकां आमकां 2-3 प्रश्न विचारपाक जाय तुमचे मार्फत. पयलो प्रश्न, सुप्रीम कोर्टाची एक ऑर्डर आसा, नॅशनल हायवे पासून सेंट्रलाक साकून 70 मिटरांचेर पर्यंत कमर्शियल इस्टाब्लिशमेंट येवपाक शकना आणि रेजिडेन्शियल असलेले ताका ती रिस्ट्रिक्शन असते अराउंड 30 मिटरांचेर आसा. तेन्ना बीजेपीन हे क्लॅरिफाय करचे की त्यांनी सुप्रीम कोर्टाचे उल्लंघन करून सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीचे अगेन्स्ट वचून ही जी बिल्डिंग बांदल्या ती कमर्शियल काय रेजिडेन्शियल बिल्डिंग म्हणून बांदल्या. कमर्शियल बांदले जाल्यार 70 मिटरांच्या भायर वचपाक जाय, रेजिडेन्शियल आमी बांदले जाल्यार 30 मिटरांच्या भायर वचपाक जाय. सो हे तेणी क्लॅरिफाय करचें. एक. नंबर 2, ही बिल्डिंग बांदल्या ती लँड कन्वर्शन 39A चे अंडर जाला काय आनी खंयचेय सेक्शन यूज करून जाला. ते लँड कन्वर्शन खंयच्या सेक्शना अंडर जाला हेंय तेणी पब्लिकाक सांगचें.